हे ऑर्कीड तुमकां कसल्या बी व्हडल्या झाडार पळोवपाक मेळटलें. मे मंथान तेंचो फ्लावरींग सिजन आसता. हे हांवें आंब्याच्या झाडार जाल्ले ते हांवें काडून हाडला. सो हे मातयेन प्लांट जायना, तेका आमी स्पेशल मिक्सचर यूज करतली. हो सोण्णाचो कातो जो उदक एब्जॉर्ब करून दवरपाक हेल्प करतलो. चारकोल कोळसो जो बॅक्टेरियल नाजाल्यार मायक्रोबियल ग्रोथ जावपाक दिवची ना. आनी बार्क म्हणजे आतांचे लाकडाच्यो साली आसता ऑर लाकूड आसता तेजे कुडके. आतां हें सगळें हांव जाळयेन घालता. जाळयेन घालपाचें कारण म्हणजे जाळयेन एअर सर्क्युलेशन बरें जाता जे ऑर्किडाक जाय आसता. ओके, हे सगळें एकाचेर एक घालून मिक्स करून तेज्या वयर ऑर्कीड दवरपाचें. ऑर्कीड चड भितून मेरेन रोवपाची गरज ना, कित्याक तुमी झाडाचेर पयलां आसतलें की ऑर्किडाची रूट्स अशी भायल्यान आसता. सो तेका जाय जाता तितलें एअर सर्क्युलेट जावपाक दिवंक जाय, नाजाल्यार तेजी रूट्स कुसोंक शकता. ओके, तेका चड टेम्परेचरूय नाका, जाता तितलें थंड जाग्यारूच दवरप तेका.